आयज हांव आसा पाट्यार हांगा, जाल्यार तुमी हांगा म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात कशें हांगा उदक भरलेलें आसा तें। आनीक हें जें उदक भरता तें जे गटराचो चेंबर आसता, जेन्ना जेन्ना दर्यान भरती येता तेन्ना तेन्ना तो त्या गटरांतल्यान तें उदक रिवर्स येता आनीक हांगा सगळ्याक उदक भरता। आनीक मेन म्हटल्यार हांगा जे रस्ते, जे रस्त्याचेर मोठी मोठी फोंडकुलां आमी पळयल्यांत आनीक मोठी मोठी फोंडकुलां हरशीं म्हणून आसात हांगा। जाल्यार जेन्ना जेन्ना हांगा उदक भरता तेन्ना ह्या फोंडकुलांतल्यान वचपी ज्यो गाडयो आसात, स्पेशली टू व्हिलर्स, तांकां खुबशे अशे त्रास जातात। आनीक आमकां बातमी मेळयल्ले प्रमाण आयज हांगासरल्यान एक दोग जाण सुद्दां सकाळचे पडल्यात सुद्दां खंय। सो हांगा जे टू व्हिलर्स आसात तांकां खुबशे त्रास जातात। आनीक अशें आमकां कळ्ळां की जेन्ना जेन्ना हांगा भरती जाता तेन्ना तेन्नाच हांगा उदक भरता, जाल्यार हेजेर कन्सर्न ऑथॉरिटीन खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय। कित्याक हे जे पाटो आसा तो एक ब्युटिफूल असो प्लेस आसा, हांगा खुबशे अशे कमर्शियल बिल्डिंग्स आसात। आनीक हांगा येवपी लोक आतां खुबशे लोक जाल्ले आसात आनीक ताका लागून लोकांक हांगा खूब त्रास जाता। सो हेजेर कन्सर्न ऑथॉरिटीन खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय। गोमंतक टीव्ही खातीर पाट्या वयल्यान गौरेश गांवकर।